आयज आमी आहा सेंट कॅजिटन जे चर्च आहा पळय तेज्या आंगणान आहा आमी आनी हांगासर फादर फेलिक्सान एक हें घालां कॅन्टीन घालां आनी जायते दीस जाले जेन्ना स्टार्ट जालेले पळय तेन्नासान हें हिंगासर आहा आनी मारियान जायते फावट हांगासर येयला आपल्याचे बायलेक घेवन मिसेसीक घेवन आनी तो म्हणटालो की हिंगा बरें जेवण जाता बरें हें स्नॅक्स बरें मेवता तर तो अपील करूंक सोदता की गोंयकारांक जे कोण येता ओल्ड गोवा ते हांगासर विजीट करचे म्हणटा मारियान तुमी हांगासर जायते फावट येयले आनी तुका आतां तूं म्हणटा त्या प्रमाणे म्हणटालो की तें बरें सगळें बरें जाता म्हण हिंगा तो तूं कितें सांगूंक सोदता ह्या आतां जे आमी एज्युकेशन केल्लें न्हू एका बांगलोक लागून तेन्ना सुटया हे फेस्ताच्या दिसांनी फादरान हें घातलेलें हिंगा कॅन्टीन आनी आयज माझें तिसरें वरस आयज आतां हे 45 डेजांक म्हणून घातलेले कडेन आहा फादरान आनी एक बरो जागो आहा आनी जेवण पळय मेवता आमचें सारकें न्हीज गोंयकारांचें गोंयचें जेवण सारकें गोंयचें जेवण टेस्टाकूय कांयच तितून हें करून नासतना कंप्रोमायज करून नासतना सारकें आमचें जेवण आनी हांव मागतां जे पळय हुमांक येतात जे करपाक येतात लोक येता तेणी येवन फादराक तोय दुसऱ्यांक आदार कोत्ता येवन हिंगा येवचें किंवा जेवणाचेर कॉम्प्रोमायज करून नासतना बरें जेवण दिवन बरें जेवण आहा आनी लोकांनी येवचें आनी हेची हें पळय आहा सर्वीस पळय घेवन तेची फादराक हें आहा पळय ती जेवणाची घेवची म्हणून तर हें आहा एक ब्रेकफास्ट घेतलो तेज्या बराबरीन चायेक सेपरेट पे करपाचें एकाच बराबरी कॉम्प्लिमेंटरी सो एक बरें हें केल्ले कडेन आनी एक पाटी म्हणटा सगळ्यांनी येवचें आनी हेचेर एक पाटी तरी हिंगा येवन पळोवचें आनी मागीर तेजो टेस्टाचेर आनी एक आदार फादराक एक आदार तर मॅडम तुमी हांगासर येयलेले आहा तर तुमकां कितें म्हणपाचें आहा जें हिंगा हें करता सर्व करता पळय तें सगळें ना तेंचो ब्रेकफास्ट जावं लंच जावं डिनर आमी पळय घरांत कशी रांदता ते भाशेन टेबलाचेर येता आनी इट इज लायक होम मेड सगळो प्रोसेस तेंचो विथ लोकल्स हेल्पर्स आनी ऑन द टेबल आमच्या गोंयकारांचें जेवण तुमी हिंगासर हें केलें कितें तरी स्नॅक्स बाग घाले तर तुमकां कशें लागलें स्नॅक्स बाग सारकें हांव प्रिपेर करता घरा पळय कित्याक हांव एक सांगूंक कोत्ता जे आमी आयज आमची आख्खी फॅमिली येवपाची आसली घरा कांय कारणांक लागून म्हजी व्हडली डॉटर इल्लो मातशी दुयेंत पडली धाकटी मातशी घरा सगळीं आतां चिंतलां फाल्यां आमी सगळीं येवन हेची हें आहा जेवणाक आमी हिंगाच दनपारच्या जेवणाकूच हिंगा येवपाचें आख्खी फूल फॅमिली येते फूल फॅमिली येवपाची आनी रेटूय बरो आहा आनी रिजनेबल रेट आनी जे फ्रेशनस आहा आनी जो पळय मसाला यूज करता सारको आमचो नीज गोंयकाराचो मसाला तो तुमकां तेंचो मेनू दाखयता जे कोण येतले पळय ते हांगासर तर हें पळय हें नांव आहा सेंट जोझफ वाज किंडरगार्टन कॅन्टीन स्नॅक्स आहा पळय ते क्रॉकेट्स बीफ कटलेट ब्रेड चिकन सामोसा फिश कटलेट सॉसेज ब्रेड सरपतेल पोक आसाद बीफ रोस्ट आनी मेनू आहा तो बिरयानी समाराची कोडी फिश करी रायस चिकन करी रायस चिकन रेड चिकन ग्रीन शाकोती आनी चाव आहा लेमन ग्रास जिंजर टी आनी ब्लॅक टी आनी तो कोणाक तर स्कॅन करूंक जाय पेमेंट जी पे करूंक जाय तांकां ऑप्शन आहा